तुम्ही उसाची उतरा अर्थपूर्ण असून दे दाजून वीस तेवीस बावर्थाची उसारणे देवान मुझ्या जिविता खातीर तयार करून दवरल्या हर एक योजनांक हांव संपूर्ण करता म्हूण घोशण करता कित्याक हांव म्हजी पातयेणी ताचेर दवरता हांवें आलोचन केल्ल्याच्या की वेगान म्हजें सपन जारी जाता म्हज्यो अडचण्यो फूट करूं रिणांतले भायर येवं आनी जोग त्या व्यक्तींक मेळोवंक म्हाका सडबेड लागना देवान म्हज्या बाबार्थ आनी पातयेणे वरवीं आतांच जैत दिला हें म्हजें घोशण जावन आसा दैवीक भलायकेची घोशणा क्रिस्त म्हज्या सस्नाच्या जिविताची आनी भलायकेची खात्री जावन आसा म्हाका क्रिस्ता थंय पदवी आसा हांव देवाच्या उतरा वरवीं आनी जेजूच्या नांवा वरवीं म्हज्या कुडीचेर राजवटकी चलयता त्या देखून अस्कत काय पांगलेपूण वा कसल्या सतरासो अपंगतायेक म्हज्या कुडीचेर पदवी ना हांव क्रिस्त थंय जिवंत आसा आमेन हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हज्या लागीं आसा हांव घटायेन बरलां हांव भलायकेवंत आसा हांव आशिर्वादांनी बरलां हांव एक ग्रेस्त जावन आसा हांव सत्यवंतू हांव माकलोलो हांव स्वातंत्र हांव देवाच्या मोगासो हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा हांव कितें पळयचें तें उलयतां कितें पळयतां तें न्ही हांव मोलादीक बीन जावन आसा म्हाका देवाच्या घरान बऱ्या मातयेंत लायला हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जालां हांव आईन वेळार बरें फळ दितां हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या मतऱ्या प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतालो म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें काम सर सुफळ जाता जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बसांव जोण घेतलां हांव आत्मो जावन आसा म्हज्या आत्म्यान मोन आसा म्हजो आत्मो आनी मोन एका कुडीन जियेतात म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हर एक सद्याक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार होंदून वचूंक आज्ञा दिता म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायूंक आनी गांठींक बळ उलयतां म्हज्या काळजाक चेतन उलयतां हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतल्या वाऱ्या भितर घेवन केल्ली वेवस्था सांबाळ व्हरूं आनी जग त्या प्रसाद प्रमाण उलयतां म्हज्या किडनीक म्हज्या पोपिसांक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां म्हज्या हर एक रक्त कणांत जिवीत आसा म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी तीर आसात म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरे आयकतात म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सभे बरी म्हज्या केसाचे ग्रंथी घटमूट आसात हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावंक फरमायता आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रंथ्यांक वाडावळ उलयता म्हजे दांत निज्ज्यो निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळे भलायकेवंत गट आनी उत्तम आसा म्हजे सर जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचे साधन सगळे एकामेकांक उत्तम एकवटन आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोग ते कार्यरुपांत हाडटात म्हजी जिरवणीची वेवस्था हांवें सवरले सगळे कण जिरवून घेता आपणायता आनी जिरयता आनी त्याजी उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता हांव सर तरांच्यो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखवर्तकांचे तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय कोबरो न्हिदोन पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणान हांव बांदून हाडटा कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा देवान रचलेले हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा तशें जाल्ल्यान खाणान दुळेन आनी मुंजाती निमती जावची खंयची एलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विर्याकांड उत्पादनी पुंजवणी करता आनी तांचे संचार सकत भलायकेचे जावन आसा म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता
आणि गर्भाक जन्मानुसार पोषण आणि रक्षण देता। म्हणजे कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकाराप्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नावान हा म्हज्या कुडी कसल्याच अव्यवस्थाने अपंगताय ना करता। म्हणजे कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आणि रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आणि समतोलनात रावूंक आणि पाड जीवकोश जीर्ण जाऊंक आज्ञा दिता। म्हणजे सगळ्या मनशा कुडी कसास्तेर आणि जैविक संगती ख्रिस्त जेजूच्या मोहिमेन परिपूर्ण झाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, कळीत आसा। शालोम, आमेन।